सुरुवाती गीत घेऊया G8 पेज नंबर 100. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडूय आमकां पातक्यांक दोनया अमृत आमच्या जिवाच्या ये जेजू आमच्या Deus dorvegi ya buitola tarun Muchak muchakula nasam kodit sorinaka Adavivin patokere surgice dar devan daple Ute koru portunte ye vegituye सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसचो काय देव दिसता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय असो. प्रितीच्या इश्टानो हांवें आदवेताचे रितीची पयली वात पेटयली जांबळे आंगावले घातलेलें आसा खुणायता आमकां की इगोस मातेच्या जिवितान एक नवो काळ सुरू जाता क्रिस्त येण्याचो काळ आदवेंताचो काळ द टायम ऑफ एडवंट आनी क्रिस्त येण्याचो काळ दोन येण्यांक आमकां तयार करता जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक दुबाव विरे पूण तेच बरोबर समोरोमूंक जेजूचे पयले येणे म्हळ्यार जेजूच्या जल्माची परब ह्या दोनूय येण्याची खबर मनान दवरुया नव्या सेवाधर्मीक वर्सान भितर सरुया ओ क्रिस्त येण्याचो काळ सगल्यांक आमकां फलादीक जावचो म्हूण मागून परतेपणी ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया हांव पातकी सोदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा मोहिनीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या वसत बागेवन सदांच सांगपार मेळ्ळे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा मोहिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सद पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं सोमिया काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. प्रितीच्या इश्टानो आतां नातालांची परब येयसर आमी मोहिमा म्हणचे ना एक्सेप्शन्स आसतली सान फ्रांसीस शावेराचे परबे दिसा इमाकुलेट कोसेसांव सायबिडीच्या परबे दिसा पूण कायदो कहो आयज आदवेंताचो काळ आमी सुरू करता मोहिमा जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी म्हणटले प्रार्थुया जुआंव कायतान आनी फेलिसिदाद फेर्नांडीस आज तांचो लग्नाचो दीस किरीत भशेन तांचे पसत ह्या मिसांत मागुया दुसरी जी कोण आपलो लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पसत आमी मागता आपलो वाडदीस समोरंतात फ्रांस्कीन द क्रूज विएना द क्रूज तांचे पसत आमी मागता दुसरी जी कोण आपलो वाडदीस समोरंता तांचो आमी उगडास करता दुयेंत आसात जायतीं जाणां आमच्या गांवांत दुयेंत आसात तांचे पसत आमी मागुया ह्या मिसाच्या बलिदानाक
तेच भशेन पिंपलवाडो सॅक्टर 3 आसलेल्या दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया. ह्या आमच्या गांवची देवान राखण केल्या प्रमाण मागुया. ही कोविड महामारी आड झुजूंक जायते दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स आमकां आदार दिता. तांकां देवाची गोठाय आमी मागुया. सद पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सोद्दां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राजान सासणांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायेस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारूक, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेलीं आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावंक आमचीं काळजां दारून कोत्ताय. तुज्या सेवका खातीर तुज्या दायजाच्या खुला खातीर परतून ये. अंत्रोल पिजून सकल देंवून आयलोलें जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गोलगोलून पडटले आसले. आपणाचेर पातयेतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काल आमी तुजेर कोलपल्यां. आमी सगलीं मेळीं कशीं आसल्यां. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो कन्यो मेळ्या आंगोस्त्रां सारक्यो. आमी सगलीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्यां. वाऱ्या वरीं आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजे मुखाक मोळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीं तुवें आमकां केलीं. तरी सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती, तूं कुंभार, कित्याक आमी सगलीं तुजें हाताचो वावर. देवाचें उतोरें. जाबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी. सगलीं म्हणुया, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी. तूं इस्रायेलाचो गवळी, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो परजोळ फाकोय, तुजें बोळ उक्तेपणी दाखय. जाबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागतां आमचे शीं परतून ये. स्वर्गार तांव नदर मार, हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जाबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी. तुज्या उजव्याक बसलोल्या पुरुशाचेर, तुवें बोलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कदींच तुजे सोशिल्लीं आमी कोडसरूंक वेचिना. आमकां नवें जिवीत दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. जाबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी. बागिवोन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवें आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगल्या बांदाराची भरती
तुका मेळ्ळ्या. भोव करून सोर प्रवचनाची आनी सोर जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दिता ती गोवाय तुमचे मोदें घोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकासनेक आशेवन रावतना तुमकां कसलेच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणें आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यंत तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटून आपयल्यान तो देव विस्वाशी. देवाचें उतोरें. उद्गार. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, Sui sorves porak, Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. चे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे चोथराय दोरात आनी जागरण करात. तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नोकळो. पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोणेकल्या मनशा भाशेन ते आपलें घरदार सांडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातांत घालून आनी दार राखणेक चोतरायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावा, कित्याक घराचो दोनी केन्ना येतलो 3 सानार, मोदयांनी वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं ते तुमी नोकळो. नाजाल्यार तो अवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता ते सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मागणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, नवे सेवाधर्मीक वरोस सुरू जालें. प्रितीच्या इश्टानो, आदवेंताच्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरल्या. आनी हो क्रिस्त येण्याचो काळ हांव सुरवातेक म्हणटालो ते भाशेन पयले 2 आयतार उगडास कोत्ता आमकां जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याचो. सगल्या वैभवान संवसाराची म्हणसुबी करूंक तो परतून येतलो पळय ताची. आनी निमणे 2 आयतार, 4 आयतार ते सगले उगडास कोत्ता आमकां की आमी तयार जावपाक जाय. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या पयल्या येण्यान म्हळ्यार नातालांचे परबेक पुर्तेपणी. पळयात इश्टानो, आयच्या वाचपांचेर नियाळ करच्या आदीं एक गड्डी सांगता. एक पावटी हांव म्हज्या मोटरसायकलीन वेतालों आनी मोटरसायकलीन वेता आसतना फुडल्यान एक व्हडलो ट्रक आसलो. त्या ट्रकान ब्रेक मारलो. ब्रेक मारलो पळय तेन्ना फाटल्यान आसली ती गाडी ट्रकाचेर बसली, ताच्या फाटल्यान आसली ती गाडी चाकाचेर बसली. 3-4 गाडयो ट्रकाचेर बसल्यो. मागीर तुमी जाणात एक एक्सिडेंट गोंयांत जालें म्हणटच कितें जाता, सगळीं उचांबळाय, उजोत सगलें हें तें. मागीर थोड्या वखदान ते थांबले आनी थांबल्या उपरांत एकलो सारकी तकली सोकला घालून तकली एक बसलो लागलो. कित्याक दुसऱ्यांनी सगल्यांनी एक्सिडेंट जाला पळय ते आपल्या गाडयेचें इन्शुरन्स केलेलें. ताणें आपल्या गाडयेचें इन्शुरन्स करूंक नासलें. बरी गाडी जावन गाडयेचें इन्शुरन्स करूंक नासलें. ताका लागून आपली तकली कपलाचेर मारतालो. आतां सगल्यांनी आमचे लागीं चडशा जाणां कोणी गाडयो आहा.
आनी गाडयो आसल्यार आमी तांचे इन्शुरन्स कोत्ता. त्या भायर कोण आपल्या जिविताचे इन्शुरन्स कोत्ता. त्या भायर आपले कोण धंद्याचे घराचे इन्शुरन्स कोत्ता. कित्याक कोत्ता काय आमी इन्शुरन्स? जाणा काय आमी उमक्या दिसा एक्सिडेंट घडटलो म्हूण? थोडीं जाणां मुद्दम एक्सिडेंट कोत्ता, ती दुसरी गजाल. पूण चडश्या जाणांक आमकां खबर ना केन्ना एक्सिडेंट जातलो, केन्ना कितें जातलें. पूण आमी तयार रावता. जरी तो रोहें जालें आमकां एक प्रोविजन आहा, आमी इन्शुरन्स करून दवरला. इश्टानो, जायते पावटी आमच्या ओत्मीक जिविताक, आमच्या क्रिस्ती जिविताक ohल्याच इन्शुरन्साची गरज आहा. सोमी येतलो, केन्ना येतलो खबर आहा काय म्हाका आनी तुका? खबर ना. तर हांवें आनी तुवें कसले इन्शुरन्स करूंक जाय? दिसपट्टी जें आमी कितें करूंक जाय तें बरे भाशेन करुया. जें कितें तुज्या जिवितान बरेपण आहा तें वाडूय. जें कितें तुज्या जिवितान आंकडे तिकडे आहा तें कुशीन काडूंक प्रयत्न कर. पुरो हे इन्शुरन्स आमकां सगले खात्रेन जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक आदार जाता. इश्टानो, आयच्या वाचपान या. आयची वाचपा कितें संदेश आमकां दिवंक सोदता तो पळोवया. पयलें वाचप इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्या 3ऱ्या भागांतलें वाचप. आनी ह्या भागांत न्हू जायत्यो मेसियॅनीक प्रॉफसीस आहा. मेसियस जो येवचो आहा ताचे बद्दल इजाइयास प्रवादी जायते सांगता. आतां इस्रायल पोरसां देवान विचून काडलेलीं पोरसां. आनी जेन्ना ती देवाचें मानामेंत पाळटालीं तेन्ना तांचेर आशिर्वाद, बेसांवां सगलें बरें जातालें. दुसऱ्या दुस्मानांचेर जैत मेळटालें, पीक बरें जातालें, आनी कांय झगडीं झुजां ना, राजा तांकां बरें कोत्ताले. पूण जेन्ना देवाचें मानामेंत पाळिनासलीं पीक एक एक पावटी पिड्डेर जातालें. तांचे दुस्मान येवन तांचेर आक्रमण कोत्ताले. असलो काळ ते आवणेन आसले. आनी एक काळ आसलो. कसलो काळ? जेन्ना तांकां गोमोन आसलें, अरे हूंय हा देव, आमच्या जिवितान कांय बरेपणूय जायना, आमच्या जिवितान कांय वायटूय जायना, देवाचो आमचेर विसर पडला काय, अशें तांच्या मतीन येतालें. आनी ह्या संदर्भांत आयचें पयलें वाचप बरयल्लें आहा. इश्टानो, खात्री दिवंक इस्रायल पोरजेच्या लोकांक की देव सदां काल तांच्या सांगात आहा. देव जावन आसा आमचो कुंबार जो आमकां आकार दिता. आनी मागीर हें वाचप म्हणटालें, सर्वेस्परा केन्नाच आमकां भोगूंक निर्मी नाकाय की तूं आमचे सरशी नाय म्हूण. वेगळी वेगळी आमचे सरशी यो. आनी हांव आनी तूं क्रिस्तांव मनीस ही एक मेसियसा बद्दल बासावणी म्हूण घेता की जेजूच्या येण्याक आमकां तयार जा म्हूण उलो कोत्ता पळय तसली. आयचें दुसरें वाचप जावन हा सुरवात बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटीची. आतां कोरिंत जावन आसलो एक जागो जंय बागयोन पावलून जायती जेजूची खबर सांगलेली, जायत्या जाणांक क्रिस्तांव केलेले. आतां कोरिंताक जायती गिरेस्तकाय आसली, जायते बरेपणूय आसलें. पूण त्या भायर जायत्यो वायट वस्तू आसल्यो. देखीक प्रॉस्टिट्यूशन खूब आसलें. कित्याक तो एक पोर्ट टावन, बंदीर तो, आनी थिंगा जायत्यो बोटी येवन धोक्याक लागताल्यो. मागीर तूं जाणा प्रॉस्टिट्यूशन आसलें. मागीर दुसरें म्हणटा पळय तें जायते लॉ सूट्स आसले, केसी घातलेल्यो, एकामेकाचेर केसी घातलेल्यो, आनी असली जायती पातकां आसलीं. तर बागयोन पावलो, चोतरायेन राव म्हूण सांगता. कोणाक? क्रिस्तांवांक. सोमी येता तेन्ना ताणें तुमकां पुर्ती पळोवंक जाय. तर कितें करात? जे गूण तुमकां दिल्यात न्हू, कुडीचे वाटेन गूण, ओतम्याचे वाटेन गूण, भलायकेचे वाटेन गूण, कसलेय गूण जावं तांचो वापर करात आनी बरी भशेन तुमचें जिवीत जियात. बरें हा वाडोयात, बरें ना ताचे तावन पयस रावात. आनी आयचें शुभ वर्तमान जायते पावटी आमी आयकल्या असली खबर. आदल्या टायमार फोन नासले इश्टानो. आदल्या टायमार चिटी बिटी बरोवप वेरी रेर. आनी घडटालें कितें? जो कोण धंदो कोत्तालो न्हू, गिरेस्त मनीस, ताची जायती घरां आसलीं. आनी एके सुवातेर तावन तो परतून दुसरे सुवातेर वेतालो. आनी सुवातेर वेता आसतना ह्या घराचो सांबाळ करूंक थोड्या मनशांच्या हातीन दितालो. फोन ना, खबर कशी घेतलो?
हेंकाय मागीर जायते फावटी कितें दिसतालें आवय तो हूंय हा म्हूण कोण जाणा, मेलोय जाल्यार कोण जाणा, येतलोय जाल्यार कोण जाणा, थिंगा घोडये ताचो धंदो बरो जाता तो थिंगाच रावतलो हें दिसता तांकां, आनी ते तयार नात. आपल्याक जाय तो हें करूंक सोदतात एक एक फावटी. आनी ह्या टायमार ohल्या मनशाची देख घेवन जेजू तांकां सांगता एक दीस येतलो आनी तुमकां घोडये कोंत दिवचें पडटलें. एक दीस येतलो आनी तुमकां घोडये कितें केलां, घराचो सांबाळ केला, घराची वाट लायल्या हाचो जबाब दिवचो पडटलो, हो हिशोब दिवचो पडटलो. इश्टानो, आमकां देवान हें जिवीत दिलेलें आहा. कितें आमी ह्या जिविताचें कोत्ता एक दीस देव येतलो आनी म्हाका आनी तुका विचारतलो कितें केलां तुवें तुज्या जिविताचें. हिशोब मागतलो म्हजे आनी तुजे लागीं. बरे भशेन देव पावतलो मो हांव हिशोब. तर क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक आमी आसा. पयली वात आमी पेटयल्या. आयज 2 वस्तू तुमचे उंटयेन उडयता, फायद्याक पडटा घेवच्यो. पयली वस्त, आदवेंताचो काळ सुरू जालो. 4 सुमारां ती फामिलीन जियेतेली मनशां आमी, घरांत आसलेलीं वडिलां आमी, आदवेंताच्या एका एका दिसाक एक एक वस्त घेवया. एग्जाम्पल देख, फाल्यां म्हणजे आयज आदवेंताचो पयलो दीस. आयज आमी फामिलीची सगळीं वांगडी कांयच डिस्ट्रॅक्शन नासतना बराबर बसोन जेयतलीं. फाल्यां हांव घोडये म्हज्या क्रिसमसाक गोठो करपाक तयारी करतलों. परवां घोडये हांव देवाचें उतर वाचतलों. एक एका दिसाक एक एक घेयात. जेन्ना लागीं लागीं पावता क्रिसमस, आमी आयज सगळीं बाराबर बसोन क्रिसमसाची खावड करतलीं. आयज आमी सगळीं बाराबर रावन नेकेत्र न्हेसयतलीं. आयज आमी आमचेच मदें एक धाकटुलो रेतीर कहो करतलीं देवाच्या उतराचेर नियाळ करून. एक एका दिसाक कितें तरी घेवया इश्टानो. कोण म्हणटलो सगळे दीस फादर कितें कितें घेवपाचें, सगळो आख्खोय दीस करपाक नाहा, इल्लीं 10 मिनटां 15 मिनटां देवाक दियात दिसाची. दिसाक तुमी डिसायड करात कितें पळय तें. हांवें उदाहरणां दिल्यात, तुमी डिसायड करा. आयच्या दिसा हांव हें करतलों, फाल्यांच्या दिसा हांव हें करतलों, परवांच्या दिसा हांव हें करतलों. थोड्यो वस्तू इंडिविज्युअल घेयात, थोड्यो वस्तू सांगाती फामिलीन घेयात. आनी हे भाशेन इश्टानो, जावं एकलो जावं फामील कशी आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक आनी ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयार कशी आसतना. दुसरी वस्त, आमच्या ओत्मीक जिविता खातीर, आमच्या क्रिस्तांव जिविता खातीर इन्शुरन्स भरुया. कहले इन्शुरन्स? इन्शुरन्स आमचे गूण बरे भशेन वापरपाचे. इन्शुरन्स बरें करपाचें. इन्शुरन्स विंगास खबरो करप पयस काडपाचें. इन्शुरन्स वायट करपाचें आळावपाचें. तूं करनाय वायट, पूण तो कोत्ता, तो तुका मान दिता, तो तुका आयकता, ताका आडाय वायट करपाचें. इश्टानो, हें जरी तर आमी केलें जाल्यार जावं जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची तयारी, जावं जेजूच्या जल्माचे परबेची तयारी बरे भशेन आमची जातली. केन्ना केन्नाय आमकां दिसत देव घोडये आमचे तांय पयस हा. ना इश्टानो, देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ह्या संवसारांत धाडलो म्हजे आनी तुजे खातीर. जॉन 3:16-17. आनी ह्या व्हड गुटाची तयारी आयज तावन आमी सुरू करता. देवाचें आसणें भोगुया. हो आदवेंताचो काळ आमकां आमच्या क्रिस्तांव जिविताक, ओत्मीक जिविताक फायद्याचो जावं दी. धाकटुल्यो इन्शुरन्साच्यो वस्तू करुया. कसल्यो इन्शुरन्स? आमच्या ओत्मीक जिविताचे इन्शुरन्स. आनी हे भशेन जेजूच्या येण्याक तयार जावन जागृत रावया. होच आमचो सुमी, जाच्या पयल्या तशेंच दुसऱ्या येण्याक आमी तयार जाता. थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया. सैबा, सदांकाल जागृत रावूं, तयार रावूं तूं म्हाका शिकय. उबी रावया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या
तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी समावलो अंकुवार मरे थाय सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणे कोस सोसले तका कुर्सा सुरलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोद पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला तुंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकेंचे मोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणांचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान आपल्याक दिल्ल्या कार्य पाळून आपले पोजेक सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वेळा प्रमाणे फावो ते बरे ताराव घेवंक आनी पोजेक फावो ते बरेपण दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमची जण एकल्याची जबाबदारी आनी विस्वाशीपणान पाळून सगल्या वेळार आमी सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कोविड-19 हे पिडे वेळार एकामेकाच्या सांगातान एकामेकाची कोश्तूक उणें करूंक वावरूंक बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सोद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीत आमेन. बेटोनेच्या वेळार गीत घेवया C24 पेज नंबर 38. मातयेचे भांगर करून शोकताय तूं एकाच उतरां माती धूल आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा भक्ती पडा किरकोळक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुका भोगता आमचे वरदान. म्हज्या भावा भयणांनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आखे पवित्र सभेच्या गांवाक सर्वेस्पोर मागून सर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी
एकठांय करून आमी तुका वोंपून दिता ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणांची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोल मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोले देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावडताचो गोट पोरगोटुया. तुज्या कुर्सांनी पुनर्जन्मपणा वरवीं तुवें आमकां सुरयली सोम्या. संवसाराच्या सवंडरा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो लग्न दीस समोर उमतेल्या जुआंव कायतान आनी फेलिसिदाद फेर्नांडीसांची, दुसरी जी कोण आपलो लग्नाचो दीस मनयतात तांची, आज आपलो वाडदीस समोर उमतेल्या फ्रांस्कीन विएन्ना, दुसरी जी कोण आपलो वाडदीस समोर उमतात तांची, खासगी गरज मागूंक आयल्यान तांची, दुयेंत आसात तांची, पिंपल वाडो सॅक्टर 3 रावतल्या सगल्यांची, आमचे गोंय नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागयोन सुसे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन फ्रांसीस शावेरा जाची नोवेना ह्या दिसांनी आमी करता आनी सर्वकांनी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय
पवित्र आत्म्यांच्या एकपणात सत पदवेदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुरीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रायस आमकां येवन तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमची इस्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टर्नेक पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजगोती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजपोत चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिली संवसाराची पाप कथले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप कथले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप कथले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप कट्टा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमचीं बाबां भयणां युट्यूबाचेर टीव्हीचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओत्मीक कमिन्याचे मागणे करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू मोग करता जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्याक म्हज्या आत्म्याक शेवूंक शिवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली तुजें भोव ओमोलीक मास रोगोत मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक शिवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. एकवटा तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिलो घडसरो उचलून म्हाका कधीच निर्मी नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. बोसा आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यार ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सासनांच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सोद्दां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशे बसात. देवाचे कृपेन आनी गोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता ऑल्ड्रीन आग्नेलो फेर्नांडीस पूत आलेश फेर्नांडीस आनी देलिशियोजा आर्कांजा दा कोस्ता गांवांत उतोड्डाचो रावता उतोड्डा आनी बेनेवेसा एड्रिया बर्रेटो धू बेंजामीन बर्रेटो आनी वेरा बर्रेटो माउंट मेरिंतली आमच्या गांवची. ही जावन आसा 3री आनी निमणीची. देवाचे कृपेन आनी गोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता फ्लेगोन फ्रायडो मार्कुस
पूत अंतोनियो मार्कुस आनी मारियाना पेरेरा गांवांत शिरीदांवचो रावता शिरीदांव आनीक जॉनफा फेर्नांडीस दू क्रिस्टोफर फेर्नांडीस आनी मिलाग्रिना फेर्नांडीस पिर्नितली आमच्या गांवची ही जावन आसा दुसरी चीट देवाचे कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजर जावंक फुडें सोदता जेस्प पेरेरा पूत जेकब पेरेरा आनी आर्कांशा पेरेरा गांवांत आक्षेचो रावता आक्षे आनी लिविया डायस दू रुजारियो सांताना डायस आनी मारिया साक्रामेंता फेर्नांडीस जिनांतली आमच्या गांवची ही जावन आसा दुसरी चीट काजर जावंक फुडें सोदता तांचे पसत आमी मागुया पंचायत कोडीत करूंक लायता की इलेक्शन कार्ड अपडेटींग प्रोसेस पंचायत ऑफिसान जातलो 28 तारखेर 29 तारखेर नोव्हेंबराचे आनी 5 तारखेर आनी 6 तारखेर डिसेंबराचे 10 ते 1 मेरेन सकाळचे आनी 3 ते 5 मेरेन सांजचे जांकां कोणाक हें लागू जाता तांणी इलेक्शन कार्ड आपलें अपडेट करचें गेल्या सुमारान तुमचें कलेक्शन नोव्हेंबराचे 16 तारखेर ते नोव्हेंबराचे 22 तारखेर 11,540 रुपया तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता आनी एक पावट कोडीत कोत्ता की 3 तारखेर डिसेंबराचे जावन हा बागयोन फ्रांसीस शावेराची पोरो ह्या वर्सा आमकां ओल्ड गोवा वचूंक मेळोना ह्या निमितान ह्या व्हड सांता भोगताक आमच्या गोंयच्या सायबाक मान दिवचे खातीर आनी घडटा ते भाशेन तुमी मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवचे खातीर 4 मिसां दवरलेलीं आसा सकाळीं 7 वरांचेर माजिलवाडो आनी सायलाबाट 8:15 जिना आनी सांत बोले 9:30 पिर्णी आनी कास्तेलवाडो आनी सांजे 5:30 पिंपलवाडो आनी माउंट मेरी हांव पोत्तून हें धाडटलो तुमच्या ग्रुपांचेर फुडें पावत दुसऱ्यांकूय कळया जे भाशेन तुमकां गेल्या आयताराक सांगलेलें जाणी कोणें मिसाचें इंटेंशन दिलां हांव दिसपट्ट्या मिसाची खबर कोत्ता दिसपट्ट्या मिसाची दुखाच्या मिसाची न्हू सद्दां आमची सांजची मिसां जाता पळय ती ओ आयताराची जाता पळय ती जाणी कोणें मिसाचें इंटेंशन दिलेलें आसा आनी ती मिसाक येवपाक सोदतात तांणी पुराय येवपाक जाता मातशें चोत्राय दोरात 10 वर्सां सकला आसलेल्या भुरग्यांक आनी 60 आनी 5 वर्सां वयर आसलेल्यांनी मातशें चोत्राय धरची आमच्या गांवां भायल्यांक ह्या दिसपट्ट्या मिसांक आपय नाका जे आमचे 6 वरांचेर जाता पळय ते सांजचें आनी आयताराचें जाता पळय तें ह्या सुमारान तुमच्या मोगाची भेट इगोचे खातीर पिंपलवाड्यांतल्या एका बाबान दिल्यात 5,000 तर तुमच्या नांवान ताका दिनवासता सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान ताचे फामिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण मागता उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाची उपकार Asheta kalis moje Swahadi enyam tuja Asheta kalis moje Swahadi